फक्त तुम्ही मागे मेंटेन करून आम्ही लायता सगळे मेंटेन जाय बरं आहे रुद्राक्ष भाई एकच मिनिट त्या निमित्तान आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि दत्तवाडी दत्त महाराज देवस्थान हांच्या संयुक्त विद्यमानान प्लांटेशनचो कार्यक्रम आमी हांगासर ऑर्गनायज केलो। ह्या कार्यक्रमाक दत्तवाडी देवस्थानचे अध्यक्ष बाकी ती सगळी समिती आमचे सांखळे म्युनिसिपालिटीचे सगळे काउन्सिलर्स आमचे सगळे कार्यकर्ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे सगळो स्टाफ हांगासर हजर आशिल्लो। म्हाका दिसता इट इज अ वर्ल्ड कन्जर्वेशन डे मनयता आसतना प्लांटेशन डे त्या खातीर एक टोकन कार्यक्रम आमी हांगा केला। इट इज नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट, इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ईच एंड एवरी पीपल। हे जर आमी कंजर्व करतले आसत एनवायरमेंट कन्जर्वेशनाचेर जर आमी उलयता आसत ते जाल्यार ती जबाबदारी जापसालदारकी आमची सगळ्यांची आसा। आमी प्रत्येक फावटी ही जापसालदारकी सरकाराची म्हणटाली सोंपयता ते न करता आमी हे कंजर्व करपा खातीर एनवायरमेंट प्रिजर्व करपा खातीर आमी सगळ्यांनी जर जापसालदारकी सांबाळ्ळी आसत जाल्यारूच कन्जर्वेशन आनी प्रिजर्वेशन जावपाक शकतलें। हो सैम बऱ्या पद्दतीचो राखपाचें काम हे सगळ्या लोकांनी जर करीत जाल्यार निश्चित रित्या हो सैम अशाच पद्दतीत बरो उरोंक शकतलो। गोंय स्वच्छ सुंदर आनी हिरवेगार उरपा खातीर सातत्यात गोंयच्या लोकांचो सगळ्यांचो सहभाग आसप आस्पाव आसप हें गरजेचें आसा।